पापा जुआव पाल दुसरो याजक आनी गवळी जावन सेवा दिताना कम्युनिस्ट सरकाराचे धर्मविरोधी तत्व विरोध निरंतर झुजल्लो शांतीचो दूत जावन आसा। महात्मा गांधीजीचे अहिंसा तत्वाचो गूंड अध्ययन केल्लो पापा ताचे तावन प्रेरण जोडता। अनित अन्याय विरोध आनी आपल्या मूलभूत हक्कां खातीर झुजोंक तो लोकांक संघटीत करता आनी पोलंडाचो गांधी म्हूण नांवार्दीक जाता। 1986 इटलीच्या आसिसीन पापान वर्ल्ड डे ऑफ पीस एंड प्रेयर जागतीक शांतीचो आनी मागण्याचो दीस आचरण केल्लें एक चारित्रीक आनी विसरोंक असाध्य जाल्लें घडीत जावन आसा। 1991 आनी 2003 गल्फ वॉर जाल्ल्या वेळार पापान विरोध कर झूज रावोंक विनंती केली। झुजा वरवीं जावचे कश्ट नश्ट लोकांचे दूख पळोवन वेळ उतरोंक ना झूज रावया म्हूण बलिश्ट राष्ट्रांच्या मुखेल्यांक जागरण दिल्ले। तशेंच सुडान देशांत क्रिस्तांवांक दग दिताना पापान धैरान खंडन केल्लें। रशियाचे परिवर्तनाक पापाचे मागणे आनी मिनत भोव वर्ती। ह्या वरवीं 2011 रशियांत कम्युनिस्ट सरकार पडता आनी रशियांत एक बरवशाचें दार उक्तें जाता। मनशाकुळाचो शांतीदूत जेजू क्रिस्ताचो खरो पटलावदार आनी शांतीचे आनी बोगसाणाचे प्रतिरूप जावन सर्व काळाक सर्वांच्या काळजान पापा लांब जियेता। शांतीचो दिवो पेटयलो मोगा शांती रुता करूंक वावुरलो झुजरावोंक थैरान खंडन केल्लो। ब्रिटन स्पॅनिश जर्मन गल्फ राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक शांती सांबाळूंक उपकार मागल्लो शांतीचो दूत पापा जुवांव पावल दुसरो। संसारार शांतीचो दिवो पेटयलो मोगा शांती रुता करूंक वावुरलो झुजरावोंक थैरान खंडन केल्लो। ब्रिटन स्पॅनिश जर्मन गल्फ राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक शांती सांबाळूंक उपकार मागल्लो शांतीचो दूत पापा जुवांव पावल दुसरो। शांती सोदूत पापा शांती सोदूत पापा तो मागतालो मात्र न्हय मागोंक शिकयतालो कुटुंबाचो आसरो युवा जाणांक दिवो।
कष्टांचे महाजुजाचे कष्टांचे दिसते पळेऊन भुकेल्लो तानेल्लो लोक तो पळेऊन आणखी वेळ उतरूंक ना म्हूण उद्गारलो लो There is still room for peace म्हणून जागरण दिल्लो शांती सांभाळूंक उपकार मागल्लो शांती सोदूत पापा जुवांव पाऊल दुसरो शांती सोदूत मागण्याचो तेरचासो आमचो पापा जागतिक शांतीचो दीस आचरण केल्लो सुपर डॅड म्हणून नाव वाडलोलो संवसाराचो विकार म्हणले विरोध घेवन समकाल्लोलो शांती सांबाळूंक उपकार मागल्लो शांती सोदूत पापा जुवांव पाऊल दुसरो शांती सोदूत पापा शांती सोदूत पापा तो मागतालो मात्र नाही मागोंक शिकयतालो कुटुंबाचो आसरो युवा जाणांक दिवो